सगळ्यांत पयलीं खूब बरें दिसलें की हांगासर जे कमिटमेंट आनी प्रॉमीस केल्ले ते आयज फुलफील केले आनी आमचे कमिटमेंट जे आसले ते आयज शिव जयंती दिसा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जी स्थापना हांगासर करप आनी ते आयज आमी सक्सेस जाल्यात. सक्सेस हांव एकलोच जावंक ना, तुवें गांव जाल्यार तुवें पंचायतूय जाल्यार प्रत्येक तमाम शिवप्रेमी आयज सक्सेसफूल जाल्यात. संस्कृती आहा जे हिंदू संस्कृती आहा ती फुडें व्हरतात. हांव हे धार्मीक काय म्हणना, सदांच हांव म्हणटा, म्हाका खूब जाण म्हणटात अरे हिंदू धर्म मुस्लीम धर्म अशें म्हणटात. हांव हिंदू म्हणटात तो एक कल्चर, एक संस्कृती ती, म्हणजे हे न्हू कितें धर्म न्हू. कित्याक प्रत्येक आमी पळयता आसतना आमची संस्कृती कितें आहा आमी फुडें व्हरतात. तेका आमी धर्माचो एक हे दिल्ले आहा, डायवर्जन दिल्ले आहा ना. हांव सदांच हिंदू आमचो एक कल्चर, म्हणजे प्रत्येक तुम्ही पळया प्रत्येक सण आमचो कल्चर आमचो आमी साजरो करतात. तो कशा भाशेन करतात, वेगळे वेगळे पद्दतीन करतात. हे खंयच्याच देशान जायना, फक्त आमच्या भारत देशान जाता. म्हणून सदांच भुरग्यांक सुद्दां शिकयतना हिंदुइजम इज अ कल्चर, ओके, नॉट अ रिलीजन. हे सदांच उगडास आसतना आनी खरेंच बरें दिसता आनी खरंच कौतुक करू सारकें दिसता. आमचे येदी व्हडली मूर्ती तयार केली आमचो उमाकांत पोके जो मोरजेचो आहा, तेका जोरदार तयार, एक सुंदर मूर्ती आनी विदीन नो टायम तुका एक म्हयनो सुद्दां जावचो ना तेका सांगलें आनी तेणी ही मूर्ती तयार करून आमकां दिली. बरी सुंदर मूर्ती. कालूय पळोवपाक येयलो तेन्ना इतली बरी मूर्ती, म्हणजे आमचो गांवचो म्हणजे पेडण्या तालुक्यांतलो मोरजी गांवचो येदो व्हडलो कलाकार आहा आनी तो हांगाच न्हू इंटरनॅशनल लेवली मेरेन पावला आनी आयज आमी सगळे मूर्त्यो भायर करून दितात. सो हांवें काल पयला तेन्नाचेर ठरयला कितें कसली मूर्ती करूंक जाल्यार उमाकांत पोके आनी हे आख्या गोंयभर न्हू आख्या देशभर तुजें नांव वचपाक जाय, तितले आमी प्रयत्न करतले. म्हाका आयज खूब खोशी जाता कित्याक आयज आमी एक वर्स आदी हेचो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आनी भाईन एक वर्सात तेन्ना आमकां चिल्ड्रन्स पार्काचे इनॉग्रेट करूंक ना, कित्याक तांच्या मनान एक दुसरो युनीक असो विचार आसलो की आमच्या तुया गांवान असो भव्य असो छत्रपती शिवाजीचो पुतळो तांकां घालूंक जाय आसलो. आनी भाईन ते आयज आमकां जे प्रॉमीस केल्ले ते आमकां आयज घालून दिले, म्हणून म्हाजे तांकां मना काळजांतल्यान धन्यवाद. The voice for Coin.